मुगे गोंयकार मोगा बाबयणा केशें हाय सगलीं सावय बोला की तुमगे केशें हा सजमोता मुगे मोगा बाबयणा एकदम बरी हाय म्हूण आनी म्हजी काळजांनी जायती दूख भोगोता जे भायले गांव जावं लंडन अमेरिका गल्फा परदेसां सगले कोण आहाय ते बाबडे जायते त्रास काण लोकांक रीण काण जावं कसले बाटाचे पेपर वो घराचे वो भांगार वो कोणा कडेन मागोन हे पासपोर्ट्यो केल्याय जावं खूंय घालपा वचपा धूड घेवन रीण काण एजंटा फारीकून बाबडीं कामां गेलीं आनी ते पयशे भरपा जायतो तें पयता आनी तें जाल्यार बरें काम मेळ जाल्यार एकल्या बाबड्याक नशिबां बरें काम मेळना त्रास पडटाय जायते लंडन पासून गेले जाल्यार बेश्टें जायना टिकेटी जायते पयशे पडटाय जावं थिंग वचोन जायतो तेंप रावच पडटा त्या उपरांत गेले काम जालें मागीर रेंट आसोता जावं जेवणाचें जावं रुमा भाडें जायते बाबडे कोश्ट कोताय मेहनत कोताय आनी कोण गोंय आहा तें कोण जे कोण थिंग वयतरी काम कोताय तेंकां बाबड्याक कोट्टा तें मेहनत हितून जावं थोंडी जावं गोरमी काम कोन्न मेहनत कोताय आनी मेहनती पयशे यार जी कांय न्हू हें कोता भीक मागोन लोकां कडेन आनी त्याक इजमोल घाताय पूण प्रॉब्लेम कांय ना वयल्यान तो म्हणटा तुमको भुरग्यां खावोवपा जेवण घेवच्या गोटे हॉटलाचे वयच्या भुरग्यांक कपडे घेवच्या पयशे तुमकां 100 रुपया नाय गा मू अर्जी दिवपाक केश कोन गोंय सांबाळटा गा म्हूण आरे गोंय तुजी पांय गेलें मनोज सांगता गोंय तुजी पांय गेलें तूं एक पयलीं सद्याक गांठी मरे आं तूं एक पयलीं सद्याक गांठी गोंया पडलो हो एसो हेडोयन तूं 40 वर्स तुका जाल जायत गोंया तूं गोंय तिके जालें आमी परदेसां आहाय मरे 30 वर्सां 40 वर्स काम कोताय तें घाल जावं लंडन जावं खूंय आमगे जाता आमी तेंक पोटा आहाय आमकां ती आयडी आहा कितलो तेंप काम केलो तें आमगे जायना आनी तूं कितें गा म्हळ्यार 40 वर्स सुमार जालें तूं आहा 1961 आसा आनी आमगे शेमाय शेपाय मरे 18 उरलीं 19 देखून 18 उरलीं गोंयांत उरलीं सारकीं आं आनी पोगो बील पास कर हें पास कर लोकां मरे तूं सारको फोटयता आमगे इगोजी पाद्री पासून इंचान नासतना इंचार ना बस जाल्यार तो बाबडो आख्या सुमना मिसांचे हिसाब कितू येयला तो बाबडो आयतरा सांगोता मीस काबार आतां आयतरा सांगोता उमको येयला दिसपेस उमको तुमगे प्रॉफीट जाला जावं आयतरा मिसा उमकें प्रॉफीट येयलो हेस्ता मिसा उमकें प्रॉफीट येयला पूण तुका हितू लोकांक तुका इजमोल घायलें हांव डायरेक्ट म्हणटा तुका लोकांक हितू जाणांक इजमोल धाडलें तें इजमोल तुका पावलो तें बरें बरें सोरपिले बरें बरें खायले जेयले मातोले सारके आनी कितें गा म्हळ्यार त्या पयशां हिसाब दिलो ना लोकां पयशां हिसाब दिलो ना म्हण हांव बरें गोंयचें इलेक्शन असेंब्ली जालें तूं हारोल मरे काबार जालो लोकांक तुगे लायकी दाखयली कळ्ळें आतां MP इलेक्शनाक बसपाक केसो गरज तुका आनी वयल्या म्हणटा 1.5 लाख आनी पयशे जाय तूं गोंया गांठी येता आनी बोळे माता आं गांठी जाल्यार हें MP इलेक्शनाक गांठ्यांले वोट लागताय मरे तुका फकत गोंयच्या वोटांनी तूं जिखतलो भायलो वोट लागनाय MP इलेक्शन म्हळ्यार कितें MP इलेक्शन म्हळ्यार कितें रे हें तूं आतां तुगे पळय बसयले मनीस ते तूं डायरेक्ट BJP जिखोवन हाडपा आमी गोंयकारां फोटो इंट्रासां घालपा ते गोंयकारां म्हगे मोगा भाव भयणां तुमकां सांगोत हांव तुमी आरजी वोट करप म्हळ्यार BJP जिखोवन हाडप काँग्रेसाय वोट काबार करून BJP जिखोवन हाडप देखून चिंताय मोगा भाव भयणां हो धडधीरो रस्तात आमगे क्रिस्तांव माद्री बाद्री काबार करपाक हो आहा जेन्ना बॉलमॅक्स ताका सपोर्ट कोतालो जायतो तेदो कितें उलयलें तेदो शिवाजीचें कितें उलयलें तेदो बॉलमॅक्साकूय बोट दाखोवन गेलो आं आपणाय दोनी सायडीन वोट सांबाळून गेलो सांगोळडा थिंगा चर्ची लागून कितें हें जालें थिंग देखून ताणें कांय उलयलो ना हेरिटेज ओल्ड गोवा थिंग पासून कांय उलयलो ना जाल्यार तुमी म्हाका सांगा म्हगे मोगा बाबड्यान खंयचें हें कोता आनी हांव उलोवपा पावपा न्ही हांव फकत उलोवपा पावलो तेका रॉबर्टा लागून उलोवपा पावला कळटा तेका डायरेक्ट सांगता हांव रॉबर्ट पॉल म्हणटाय तेका डायरेक्ट सांगता हांव
यार कोणानी म्हाका यार कोणाचो राग ना, फकत रॉबर्टाचो. तूं पयलीं सद्या तिगे गांवांकूचय तिगे शेजऱ्यांकूचय तुका लेखताय जाल्यार चोय आनी तुका लागून उलोवपा पावलो रॉबर्ट. आनी तुका डायरेक्ट सांगता हांव, नोव्हेंबरा 25 तारखेर हांव गोंय पावता. मनोज म्हाका लागना, म्हाका फकत रॉबर्ट लागता. तुगेलो कळ्ळें तुका. त्याक तो कापोस्ता आसल्यानी खंयच्या टायमार म्हज्या घरा खंय गिड्डोलीं चांदोर रावता आनी म्हगे कॉन्टेक्ट तिगे जाय जाणांक आहा. त्या मनशांक घे आनी म्हाका स्पेशल मुजी मुखार मुजी बोली मेडोय हांव सोंपेपणी येयना, पूण मुज शेपडेचे पांय दवरता न्ही त्या मनशाक हांव सोणा. कळ्ळें तुका रॉबर्ट. ओडगास धर तिगे शेजऱ्यांक विचार तूं कोण तो, तूं केसो लोकां बायलां गाळी मारता आनी कितें करता. श्रिया धारगरकारा सल्यूट मारता हांव, काळजांतल्यान सल्यूट श्रिया धारगरकारा. कळ्ळें तुका. जेन्ना हांवें एक दोन कितें कॉमेडी गाळी मारले ते म्हगे हायलायट केल्ले. श्रियान तुमकां सारकें काबार केल्याय मरे. श्रियान तुमकां काबार केल्याय मरे थिंगा. थोडे मनीस आहाय ते आरजीके मनीस आहाय तेका तुमगे बायलां वयल्यान केसो गाळी मारले आनी कितें हें खाता तें खाता दलाल तुमी इजमॉल धाडटाय. तुमकां कापोसता त्या कोणाकूय श्रियाचे विडियो करपाक दांत आहाय. आरजीके मनीस आहाय तेंका सांगता थोडे लंडना दलाल म्हणटा तुमकां हांव. ते दलाल पळय आहाय थोडेशे आरजीले तेंका सांगता श्रियाचे विडियो करून दाखय. तोंड दाखयना गोलीन रावन ते टॉयलेटीन भितर तकली भितर घालून नाकाय. कापोसता त्या श्रियाचे विडियो करून दाखय. तोंड दाखयन. कळ्ळें तुमकां. आनी तो चेक तो जुजे बाणालेचो हिंगा अमेरिका रावन. आरे तुका पयलीं सद्याक गोंयचो रायटू ना. हांव डायरेक्ट उलयता तुका. पयलीं सद्याक तुका गोंयचो रायटू ना आनी कित्या जाकोता. तूं गोंय येवं आनी कर मरे. तुवें आरजी लागोन लोकां कडेन लाखान पळय पयस घेवन पळटी पळय बँक बंद दवरल्याय न्हू. तितू म्हाका दिसना गोंया मंत्र्यान बसून केल्याय म्हूण. लोकांक तुवें पळय डोनेशन घेवन आरजी धाड म्हूण पळय तेका आरजी पावल्लें ना तिगे डोनेशन. तें सगळें तिगे बँक पळय बंद दवरलो आहाय न्हू. त्या लोकांगे शिराप आनी म्हजे विडियो कर तुका पोसता तसल्या. कळ्ळें तुका. तिगे आंत आनी पीत खंयचे कोडी आहा न्ही ती हांव भायर काडटा मागीर. कित्याक आनी म्हगे नेटवर्क पळय आहा न्ही तो चड पावरफूल. हांव डायरेक्ट तुजें नांव घेवन आनी म्हजो फोटो विडियो हें कोता. जुजे बाणालेचो अमेरिका आहा तो. कित्याक तुमी गेम खेळटाय न्हू ते सारके खेळपा जाय मिन्ना कडेन. कित्याक कोणाचे वाटी वचना. हांव 1.5 वर्स सुमार अगो आसलेलो म्हगे हेजे म्हगे हातपांयाचे उबो आसलेलो. हांव तुमचे वाटेर कोणाची येयना. तुमी पयलीं न्हू म्हाका मांगार कोताय आनी मागीर आपूण आदी साप जाताय. हांव काणकोणचो रानांतलो स्वरूप होंडाकोंडा आनी ही खबर निकला खबर आहा लंडना. आतां निकला खंय विचार केन्नाय मनीस कोण तो. आनी म्हाका मातो जाल्या न्ही म्हजे हाडल्या माय पाय भाव भयण बायल भुरगीं कोण नाय. एक जीव सदाशिव. हांव मरपाच्यो इसोर म्हगे मरण हातीन घेवन भोंवता. तुमची ते तुमकां भुरगीं बाळ आहाय. तुमी मेल जाल्यार तुगे बायलेक हुण जातलो, भुरग्यां पाय हुण जातलो, मागीर पूत हुण जातलो. म्हाका कोण हुण जावपाना. कित्याक हांवें म्हगे शिमतरी देर शिमतरी हुण रेडी करून दवरलो चांदर गिड्डोली कवा ती 24 hours न्ही हांव मरण हातीन घेवन भोंवता. हांव भिना मरपा. आनी केद्दोळ मनीस येयला केद्दोळ तुवें कोणाक हाडली जाय तूं भिना हांव. नॉट बादशा फोडटा म्हणटाय तेका फोडटा. तेसो म्हाका जायत जाणांन फ्रॉड केलें. अशें कितल्या जाय येताय कोण बिटकॉयन कर आनी कितें कर हें कर आनी प्रॉफीट जा. आरे म्हाका म्हगे कोश्टांचे आहात ते म्हाका पुरो देवा अर्गां कोश्टांचे ब्लड मनी. म्हाका ते तेसो नाकाय पयशे बिटकॉयन आनी कितें 30,000 घाली आनी कितें 3 दिसां भितर 47,000 मेळटले आनी तुमी हाय न्हू सकाळीं केल्लें तशें प्रॉफीट. आरे प्रॉफीट जाल्यार तूं तुमचे पयशे घाले न्ही तुमी करे तुमगे भुरग्यांचे सगळे घाले पयशे आनी तुमी प्रॉफीट करे मरे. म्हाका कितें सांगताय म्हाका कितें जाय. तूं कितें काय म्हणल्यार लंडन लाखान जोड म्हणटा. तूं म्हणटा आपूण लंडन लाखान जोडटा आनी कितें करता जाल्यार तुका बिटकॉयन आनी केसो गरज. केसो मनीस आहाय रे संवसारांत सारके शी. तूं म्हगे मोगा भाव भयण्यान
केन्ना तेण लिंक बिंक धाड जालें हें कोणाकाय तुमगे सगळें ए टू झेड सगळो आख्खो अकावंट बेकावंट हॅक कोताय ते कळटा तुका लिंक केन्ना हें कोनाकाय ते कितें कोताय कोण कोणाली प्रोफायल ओपन कोताय आनी तुमची सजमताय मागीर हांव हो वळखीचो गेलो म्हणटाय एक्चुअली तो आसना तो मनीस कोण हॅकर पळ आहा न्ही तो कोण कोणाले फेसबूक ओपन कोता आनी तेजे दिसा तुमकां पिश्यां काडा एक पाट तुमगे पयशे थिंग पावले मागीर जाप कोतूक ब्लॉक मारता तुज्यान मागीर कांय करूं जायना आवड घासता रे मगे म्हज्या भाव भयणांक काळजांतल्यान आनी हांव बेस्ट हें करना हांव स्वता तें उलयतां स्वता तें उलयतां इतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा आनी हो मगे विडियो काबार कोता हेका लागून मनोजा चड कुसांवता ह्याचे तिगे तो रॉबर्ट कोण आहा तो ताका सांग म्हाका गेम खेळटा ती सारकी खेळ न्हू चिंतून कर आनी हेच तुम पळय बसले ते तुम लोकांक काबार करपा गोंयकारांक काबार करपा आनी आमगेले कोण बाळ डोनेशन धाडा न्ही तुका इजमॉल धाडा तें काबार करपा तें कित्याक तूं इस्टेटय बी BJP सपोर्ट करता आयज तूं गांठी गोंया मुट्टो गांठ्यांनी वोट लागता न्ही थिंग आतां फकत गोंयकारांचेर जाता गांठ्यांनी वोट लागता न्ही MP इलेक्शन म्हळ्यार कितें पिश्यां काडटा लोकांक काँग्रेस आख्खी दिल्ली सावन गोंया आसा आहा मरे आनी ती हिंगा धाकलोसा फुटबॉल घेवन भोंवता तेजे वार केदो वयता तें सांगूं जायना चींत आनी मुगे गोंयकार भाव भयणां शिकोन बुरतपण कोनाकाय ह्याचे माकडां लागोन अन्नाड्या लागोन गांठया लागोन मनोजाक वोट पेडाकोन BJP जिखून हाडनाकाय देखून आरजी भायर मारे आरजी मना तुला भायर उडय आनी काँग्रेसाक वोट करे आनी गोंय सांबाळे तुमगे सिलिंडर पेट्रोल भाजी तरकारी बिजनसां सगळीं सांबाळली ना जाल्यार हे पाट तरी BJP येयली तुम गोंया आनी कोण सेव करपा न्हय भुरग्यां इस्कुला देखून धाडपा बंद कराय तुमी ओड घासता रे तुमगे भुरगीं घरांत भायर सलो पोतून पावतली गॅरंटी आसपा आनी मागीर हाटल्यार रोवनाकाय मागीर आमकां सांगशाय फेसबुकाचेर घान जस्टीस दियाय कोण तुम जस्टीस दिवपाक फुडें सरपाना मुज सुवातेर रावन जाल्यार तुम हें करपाना देखून तुम चिंत्याय आनी कोराय गोंय सांबाळे तुमगे भुरगीं बाळां सांबाळे आमगे गोंयची इगोज सांबाळे माद्री पाद्री सांबाळे सगलें रिलीजन सगलें एकवटान पयलीं भोंवलें तशें भोंवपा तुम आदार काँग्रेसाक कोराय आनी सगले पाट्यां भायर मारे मोगाचे भाव भयणांक काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आनी आय लव यू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस आनी जो कोण म्हजो विडियो आयकोन हो जाता तो शेअर करता तितल्यांकूय आनी कोण काँग्रेसाक वोट करता तितल्यांचेरय देव तुमचे सगल्यांचे बेसांव घालून तुमकां सगल्यांक खुशालकायेन तुमकां नवे जिवितान दवरतलो कित्याक सांगता तुमकां आयकात जायते आमचे पाद्री माद्रींक पयल्याय तुमी इगोजींत रावन कितें करता तें मारतात पाद्रींचेर दोळे फोडटात आनी ती BJP हिंदुस्तान करूं सोदता हिंदुस्तान करपाक BJP पायगे न्ही ती आमगे इंडियेक कितू कंट्री आमगे इंडियेक कितूल्यो लँग्वेज आहाय प्लस कितूले देव आहाय कितूले रिलीजन आहाय आमी सगळे रिलीजना रिस्पेक्ट करपाक जाय पूण हे BJP पळय आहाय दलालू ते आमकां इंडियानाक काबार करूं सोदताय आनी हो मनोज बरोबर भितरल्यान पयशे घेवन आहा तो गोंय पूण तुमकां दाखयना कळ्ळें तुमकां दाखयना आनी तुमकां सांगपा तुम दूद पिवपा भुरगीं न्हू तुमकां गिन्यान सगल्यांक एकूच क्वेश्चन कोराय तेका मनोजा एकूच क्वेश्चन कोराय फाल्यां दिसा तेणें विडियो काडा तुमगे भुरग्यांक बरी ड्रेस घेताय बरे हावयताय बरे हॉटेलाचेर वयताय ह्याची मनोजाक कुस्तार हाताय आमी मनोजाक कुस्तार येता मनोजा गेले पळय टीम आहा आख्खी ती आमची कुस्तार आमगे इजमॉला कुस्तार ह्या मनोजा पळय आमी तुमी लंडनार रावन सगळ्यान इजमॉल पळय धाडा भीक पळय धाडले तेका ते भिकेचे तेणी तेंगेले मनशां आमी घराको दुकरां पोसताय तशें करून दुकरां पोसताय ती भाशेन तेंगे टिमी पोसलो हाय सामोसा हाच्या पोसना हें नाय तें नाय खावपाक रोट मरे पातीशेर जाता मरे तूं तुका मातशें लजय दिसना तुम्हाला सुप्रिमो म्हणटा कप माल म्हणटा टायट जालो म्हणटा तुका लजय दिसना तुका आमी इजमॉल धाण आमकां लज केली मरे तुका विडियो काडून रडोन सारको तूं बरें पार्टी करता मरे थिंगा आनी आमी कितें कांबळे हिंग मोत्ताय मरे तोणये मोत्ताय मरे दीस रात काम करताय मरे
ते लंडन भाडे आहाय ते तू किस सजमलो लंडन आहाय ते 80,000 1.5 लाख तेंगे रुमा भाडी ते तुमकां तो पयशे धाड जाय तूं त्या भाडी भुरगीं बाळांक कितको पोसतले तेंगे इस्कॉलां जावं खूंय जावं कितू पयशे वयताय आनी तुम सुसेगाद न्हिदोन थिंगा डोनेशन मागो इस्मॉल मागो कांय न्ही चिंत्याय तूं गोंयच्या इलेक्शनां धाडलें तरी पूण तुका आनी जाय तूं वयल्या म्हणटा त्या व्हिडियोचेर तुमकां 100 पळय न्हू गोंय कितको सांबाळटा काय म्हूण खंयची गोंय सांबाळटी अरे तूं पयलीं सद्या तिगे बायलेकूय सांबाळ तिगे बायल कोल्हापूरची ती सोणी गेली आनी कोणाक येना इल्लीगल काजार करून लिगली जाव तूं खुद तिगे बायले सांबाळूंक जायना आनी गोंय कितें सांबाळटलो आं गोंय कितें सांबाळटा रे हिसाब दाखय आमकां तुका धाडो तो पयशे खंय मोळे कितें केले आनी कितू येयलोले तेगे बँकान खंय मोळे ते आमकां नाका प्रॉब्लेम हे पयशे कितू जाणांक खंयच्या कंट्रीजांक कितू येयले ते दाखय हिसाबू तिगे जळटा रोखडें तिगे चामचा पळय दलाल पळय हाय तेंगे जळटा आनी ते मागीर आमच्या फाटी लागताय पूण हांव बी ना तेंचे कुस्तारे हांव ना आमगे डायरेक्ट तोंडाचे उलयता आमगे कोश्टां पयशे ते गांवार रोयलोले खंय कोणा एक लुटलोले तेका लुटलोले न्ही ते आनी फ्रांसीस दे तुवें कांतार म्हणलें तें सारकें म्हणलें आनी फ्रांसीस दे कांतरां वालोर आहा फ्रांसीस दे तुवें लंडनकारां कोणाक म्हणून ना म्हाका दाखय हांव चॅलेंज करता तुमकां लंडनकारां मुळ जाले त्या कांतराची तेणी म्हळ्यार परदेसांत काम कोताय ते म्हणलें आनी आरजी इजमॉल धाडटाय ते खावपा आपणाक आमू रेजिस्टर्ड नासलो पार्टी लंडना म्हणून ना परदेसां म्हळ्यार आमकांय लागता सगल्यांकूय लागत न्ही आनी कोणा नांव गेल्लें ना पूण तुमी जाय तो तेका एटॅक केलो पूण कितें तोडून जालें तुमच्यान तुमी काय बोवाळे माताले मरे लंडनांत त्या कॅश कोता तेश कोता म्हूण तो येयन हिंगाची तुमच्या तोंडा मुतून गेलो मरे वयल्यान तेगे हावजफूल तियात्र केलो तेगे मोगी आहाय ते लागोज आहाय ते तेका सपोर्ट कोता तें काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा काळजांतल्यान आनी एंटेनी काडटोचो चड काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा कित्याक एंटेनी काड्डोचो लागून त्या लंडनांत तियात्र जावपा पावला एंटेनी काड्डोचो लागून त्या गांवांत तियात्र जावपा पावला पूण त्या सीओ दे सिरदोना तेंच्या तोंडां शेणपोळे त्या सीओ दे सिरदोना कांतर कोटाय तो एंटेनी गो बुरोय नाचतालो आनी आपणागे लिरिक्स गातालो भीक मागतालो एंटेनी बली पूण आज दिवसां तेणें एंटेनीगे लिरिक्स हें केलां आपणागे मुगायला आनी तेगे सीओ गे सिद्धोना गेलो चॅनल सबस्क्रायब करपाचो फॉलो करपा तेका असो रस्तात मरे तो अरे तियात्रीस कलाकार ते कोणाचेर कांतर म्हणून जाताय तेंच्यान तेंका रायट आहा तुम म्हणटाय हिंगा लंडना त्या केल्या बंद कोता हें कोता तें कोता कित्याक तेणें आरजीचे कांतार म्हळें रायट आनी तुमी तेका हें केलो आतां बीजेपीचे तुमी हिंगाचे रावन कांतार म्हणटाय जाल्यार बीजेपीन गोंयां तियात्र हॉल बंद उडोवपाची बीजेपीन बंद उडोवपाची हॉलां तियात्र बंद उडोवपाय तुमगेले उलय मरे कोण मोव पेट्याक फोडटाय कापोसता दे आनी क्वीन श्रिया धारगरकाराची व्हिडियो करून दाखोवयाय तुमकां चोय खंय पावयत तें तुमचे चेड्ड्या मुत्ताय मरे श्रिया नांव काळ जालें ती ऑडियो काडटाय मरे श्रिया धारगरकार तुमकां तोंड दाखोवन फेस टू फेस व्हिडियो करता वालो दी तेका श्रिया सलूट माता आमगे व्हिडियोची कोणा दांत आहाय न्हू कापोसतात न्हू तोंड दाखोवन करे पूण ते बायलां धाडटाय ऑडियो करपा पूण त्यो तेच गुडां रावन टॉयलेटी भितर तकली घालून ऑडियो करताय तोंड दाखोवन व्हिडियो करे तेतून तुमकां वालो दिता तशेंच आमगेलो रुजार ते बेनावली त्याक तियात्रांक येना काय तो बिलीवर आनी कितें कितें म्हणटाय आरे तो बिलीवर जावं ना कोणूय जावं कळ्ळें तुका तो आपणा हात पांयचे उपरावन कोश्ट करून आपणा बायल भुरग्यांक पयशे तुमचे कुस्तार पयस ना तेश कोन्न बुश्का बिलीवर न्ही कितलीं जाय मरे बिलीवर आमगे गोंयकारांक क्रिस्तांवां कितू जाय इगोजीं काम करता तीं बिलीवरां भितर सरलें तेंचे कोण उलयना मरे आं तुम कित्या पळा कोण कोणा जाय तो न्ही देव मान न्ही हालीं हांव वयतलो म्हाका कोणाच्यान विचार जाता म्हाका जल्म तुमी दिला म्हाका जाय ते देवा मानतलो हांव गोरवां मानतलो देव हांव रुखा देव मानतलो तुमच्यान म्हाका विचार जाता तुमचे कुस्तार जाता तेंगे जोटी ते दितले तुमगे जोटी तुमी दियाय तुमी न्ही गरजे भायर न्हू आमचे वाटे येताय आमकां तुमचे वाटे येनाय पयलीं तुमी आमचे येताय आनी मागीर तुमकां आमकां जबाब दिवचो पडटा हांव हेरां भाशेन गुडां रावन हें कोन्न तेश कोन्न उलयना तोंडारी उलयता
ओड घासतले इतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमगे मोगा भाव भयणांदू आनी एक पाटूड घास कोता अर्जी भायर मारे MP इलेक्शनां आनी काँग्रेसा वोट करे आनी गोंया सांबाळे आनी सगळें आमगे क्रिस्तांव हिंदू भाव भयण सगळ्या एकवटान भोंवपा एक वयर जाता ते भाशेन आंध्रा जाता ते भाशेन मणिपूर जालें तशें गोंय जावपा नाका BJP येयलें जाल्यार मागीर गोंय जातलें आमगेले भायर परदेसांत जावं लंडन भुरगे सगळे आहाय ते खुशाल आसतले थिंगा गोंया तुमकां त्रास जातले गोंया तुमकां मार पडटलो तुमगे सुसेग पेडा जातलो आनी तुमगे सुसेग पेडा जावपाक हो अर्जी आसतलो आनी मागीर रोवणाकाय घर मोळी हें मोळी तें मोळी आमकां तुमकां कोण सपोर्ट करपा नाय एक रुपय दिवून धाडपा नाय तुमगे घर मोडूं नाजाल्यार कितें ना एक रुपय दिवून कित्या लागून तुम पयले ह्या देवचारां सपोर्ट कोताय आनी ह्या देवचारां सपोर्ट करून BJP कोडटाय जाल्यार तुमकां आनी खंयच्यानूय सपोर्ट करून फायदो ना इतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच आनी आय लव यू आनी गूड नायट